मोपा आणि दाबोळे विमानतळ चालूच उरतले, बंद करपाचो प्रस्नच ना। राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडेन दक्षिण गोय खासदार कॅप्टन विर्याटोन बदनामीकारक विधानां करप टाळचे आणि आपल्या दाव्याक तेको दिवपी कसलीय कागदपत्रां असल्यार ते जाहीरपणान सादर करपाचे आवाहन दिला। प्रत्येक वेळाचेर फटींग म्हणा कशी उलोवप हे जर कोणाकडे शिकूंक जाय जाल्यार काँग्रेस त्यांचे नेते जे आसात राहुल गांधी पसून वयले ते देशा भितर कशें वायट हे वचून भायर सांगतात आणि आमचे गोंयचे नेते जे आसात काँग्रेसचे खास करून आनी बाकीचे गोंयाचे बरे उलोवंक जाय ते सोडून नेगेटीव कशें उलोवप हें उलयतात। म्हणजे हांव मुद्द्याचेर इतलोच येता की गेले 2 दीस हांव पळयता आनी हांवें केन्ना थंय येतकच म्हणल्यार हांवें तुमचे समोरूय उलोवंक जाय म्हणून आमचे दक्षिण गोंयचे खासदार बाब विर्याटो हांच्यांनी एक स्टेटमेंट केलें की ते पार्लिमेंटांतल्यान भायर येवन स्टेटमेंट केलो, भितर न्ही तो, की तांकां खंय कॉन्फिडेन्शियल कितें तरी सांपडला की एअरपोर्ट कितें तरी हांगलो बंद करपाचो आसा आनी कितें अशा पद्दतीची अफवा ताणें तो एक कॉन्फिडेन्शियल रिपोर्ट पळयलो। तेच्या पयले दीस हांव आनी आमचे मंत्री मनीन बाब गुदिनो हे आमचे डिफेन्स मिनिस्टर राजनाथ सिंगान मेळ्ळे। तेच्या पयलीं आमी आमचे मुख्यमंत्री आसले तेन्ना आनी एकदां मेळ्ळे आनी आमी तांकां रिक्वेस्ट केलो, कारण दाबोली एअरपोर्टाक टायम लिमीट ना, ताका थ्रू आउट द टायम 24/7 ते वर्क करतात। प्रायवेट एअरपोर्ट हांगा डिफेन्स एअरपोर्ट असल्या कारणान हांगा थोडेशे 8:30 ते 12 पर्यंत थोडे रिस्ट्रिक्शन आसता आनी त्या टायमाचेर फ्लायटी येवपाक थोडो अडचण आसा, नंबर 1 आनी दुसरें त्या भागा भितर सरावंडींग भाग नेवी हे आसल्या कारणान ते हायट लेवल वाडोवपाक मेळना आनी त्यामुळे त्या संदर्भातले आमी उलोवपाक आमी डिफेन्स मिनिस्टर मेळ्ळे आदले दीस आनी ताका आमी रिक्वेस्ट केलो की जमता आसत जाल्यार ती 8:30 ते 12 पर्यंत हातूंत आमकां जर एक आनी 1 वर जर थंय थोडो जर दिवपाक मेळटा सिविलियन एअरपोर्ट वापरपाक जाल्यार बरें जातलें। दॅट इज अ रिक्वेस्ट, कारण तें जातलें भितरल्यान की नको। पण त्यामुळे ते झाल्यानंतर दुसरे स्टेटमेंट की कॉन्फिडेन्शियल रिपोर्ट नंबर 1 2028 पासून राष्ट्रपतीचें भाशण जाल्यानंतर ते एक बजेट प्रेजेंटेशन नंतर काँग्रेस म्हणून ती केवळ हंगामा घालपाचें काम करता। तेंचो लिडर जो आसा राहुल गांधी तो खूब भुरगेपणा करता आनी प्रत्येक दीस एडजॉर्न जाता लोकसभा, ते काय कोण भितर बसना आनी सहज हेले म्हणटकच हांव परत दुसरे दीस वचून डिफेन्स मिनिस्टर म्हणलो कितें रिपोर्ट बीन काय म्हणून ताका म्हणलें कितें काय म्हणून म्हणजे हांव रुलींग पार्टीचो, म्हाका जर तो पेपर मेळ्ळो ना जाल्यार ताका खंयच्यान पेपर मेळ्ळो तरी तो प्रूव करचो, पयली गोश्ट। सेकंड थिंग दाबोली एअरपोर्ट जो आसा मोपा एअरपोर्टाच्या पयलींचे कॅबिनेट डिसिजन आसा, मनोहर भाई पर्रीकारांनी तेन्ना सांगिल्लें, डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्र्यांनी उलयले, आमचे प्रधानमंत्र्यांनी सांगले की गोंया भितर दोनूय एअरपोर्ट केन्नाच बंद जावचे ना, दोनूय एअरपोर्ट उरतले। आनी हें करता आसतना आज जर पळयलें आसत जाल्यार हे देशा भितर नरेंद्र मोदीचें सरकार आसा तें बंद करपाक ना। हेंच्या टेन्युअरान 2014 पर्यंत ह्या देशा भितर केवळ 75 एअरपोर्ट असले, आज देशा भितर 160 एअरपोर्ट आसात आनी आमचे प्रधानमंत्र्याचें एक स्वप्न आसा बाय 2047 पर्यंत 350 ते 400 एअरपोर्ट देशभरा भितर जावंक जाय। सबंद देशा भितर वेगवेगळ्या भागा भितर नेव्हीचे एअरपोर्ट एअरफोर्स हांचे वेगवेगळे एअरपोर्ट आसतले, पण जेन्ना एखादें युद्ध जाता त्या वेळाचेर ते बंद। म्हणजे आमी ऑपरेशन सिंदूर पळयलें त्या वेळाचेर बॉर्डरीचे ज्यो स्टेटी आसात तेंचे सगळे एअरपोर्ट बंद दवरलेले आनी त्यामुळे तेन्ना खंय तरी खंयचो रिपोर्ट एखादें जर एअरपोर्ट एखादें जर युद्ध जाता तेन्ना बंद दवरता जर कितें जर सांगत जाल्यार तो एअरपोर्ट आतांच बंद उरतलो, अशा पद्दतीच्यो घोशणा हांच्यांनी करच्यो न्ही। खरें म्हणत जाल्यार आमी दक्षिण गोंयच्या लोकांची मजा करतात, खट्टा उडयतात काय कितें, कारण आमी जरी उत्तर गोंय जाल्यार अजुनूय म्हजो हें आसा की दोनूय एअरपोर्ट जे आसा ते चालू उरतले, हांव ठामपणान सांगपाक सोदतां। आनी त्यामुळे विर्याटोन आनी तेच्या बाकीच्या मंडळीन नाका ती अशी पिशेपणां उलोवची न्हय, जेणे करून गोंयच्या संदर्भात ते पॉझिटीव उलयात। आनी तुमकां जर कितें खरेंच जर कितें असलें आसत जाल्यार थंय आमकां तरी सांगात न्ही कोणें कितें पळयलें। हांव ताका चॅलेंज दिता, ताणी एक तरी डॉक्युमेंट गोंयच्या सरकाराच्या संदर्भात तो उलयता कितें दिला म्हणून तो, किंवा त्यांनी थंय जर कितें रिपोर्ट त्याची कॉपी हाडून दिवची, उगीच अश्यो बदनामीच्यो गोश्टी करच्यो न्हय। भारतीय जनता पार्टीचें सरकार केंद्रांतलें आसत किंवा गोंयचें आसत हें सदोदीत विकासाक लागून आसा आनी म्हणून आज आमी पळयतात की 2014 नंतर कशा पद्दतीचो विकास जाल्लो आसा। म्हणजे प्रत्येक सेक्टरा भितर विकास, म्हणजे पत्रादेवी पासून पोळ्या नाक्या पर्यंत आमी हायवे पळयतात, जे तिसरे ब्रिज जेन्ना आमी बांदताले मनोहर भाई पर्रीकर तेन्ना मुख्यमंत्री आसले, अटल सेतू जेन्ना बांदताले तेन्ना हेच लोक क्रिटिसायज करताले। जुवारीक ज्या वेळाचेर आमी पळयलें की सेकंड ब्रिज बांदपाक हांच्यांनी फावंडेशन स्टोन कितले तरी घातले आसतले,
ते सगळे जर भितरल्यान काडले जाल्यार एक बिल्डींग तयार जातली अशें फावंडेशन आसत पण करपाक शकले ना. पण आज जर आमी पळयलें आसत जाल्यार 4 लेनिंग रोड आसत, फ्लायओव्हर आसतले, सगळ्या भागा भितर ब्रिजां आसतली, एअरपोर्ट आसतले, हॉस्पिटलां आसतली, हो प्रत्येक इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आसा हो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करपाचें काम भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान सदोदीत केल्लें आसा. आमी बंद करपाक ना, आमी ठामपणान सांगतात आनी हांव जाहीरूय सांगता. काल मुख्यमंत्री उलयले, आज हांवूय सांगता हांगासर की दाबोळी एअरपोर्ट आनी आमचो मोपा एअरपोर्ट हे दोनूय एअरपोर्ट चालू उरले, खंयचोच एअरपोर्ट बंद जावचो ना. सगळ्यांक म्हणून गोंय फुडें व्हरपाक जाय आनी त्यामुळे ते जर व्हरतले आसत जाल्यार फटींगपणां जी आसा ती उलोवपाचें बंद करपाक जाय. कारण आमची इकॉनॉमी जी आसा ही टुरिजम इकॉनॉमी आज खऱ्या अर्थान आमकां आनीक वाडोवपाची आसा फ्लायटी वेगवेगळ्या भागा भितर. कारण आज फ्लायटी कमी आसा त्यामुळे आमचो डिमांड हांव प्रत्येक वेळाचेर हांगा फ्लायट जाय थंय फ्लायट म्हणून मागतात. कारण कितें अजुनूय कितली तरी फ्लायटी म्हणजे आज 110 आसा, ती संख्या येणाऱ्या दिसा भितर 150-200 जावपाक जाय आनी ती जर जातली आसत जाल्यार आमकां हे 2 पावजेन आनी एक करचो पडटलो. कारण गोंयचें पॉप्युलेशन जर पळयलें आनी गोंयांत येणाऱ्या फ्लायटीची संख्या जर पळयली आसत जाल्यार कितल्या तरी पटीन हाय आसा. कारण गोंयांत टुरिजम तितलो येता आनी त्यामुळे तो टुरिजम येवं जाय. गोंय आमचें कशें वायट आमच्या भितर आमी डिस्कस करुया वायट म्हणून कितें कितें आसत जाल्यार आमच्या भितर आमी उलोवया. तेन्ना म्हाकाय सांगूं येता आसलें, हांवूय थंय पार्लमेंटान आसा, अरे ते कितें फायल पळयलें मातशें वचून पळया दोगूय जाण म्हणून म्हाका सांगपाचें. म्हाका सांग, हांव वचून पळयता खंय फायल आसा. हांवें दुसरे दीस वचून स्वता वचून परत राजनाथ सिंग म्हणून फोटो हांवें रिलीज करूं ना तो. हांवें दिता म्हणल्यार तेणें म्हणलें सदांच कितें काय म्हणून पयर आपल्याक तुका येवन सांगला मरे पण आनी अशें करतलें काय म्हणून कोण सांगता काय म्हणून हांवें म्हणलें आम आदमीचो केजरीवाल उलयता तो म्हणून हांगा तेजी सत्ता गेल्या म्हणून तो फ्रस्ट्रेट जाता तो थंय वता. हांवें म्हणलें आमचो खासदार उलयता, आमचे कोण बाकीचे लिडर उलयतात, बाकीचे म्हणजे आमचे न्ही बाकीच्या पार्टीचे. तो म्हणून ते पॉलिटिकल पण तांकां कृपा करून सांगात तशें पॉलिटिक्स करचें न्ही. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार.